संजय हांगा आमचे स्वामी ह्या खडपार येवन बसतालो कितें स्टोरी तेजी? हांव संजय राजेंद्र पै. ही जी जागा आसा हाच्या फाटल्यान तुमी पळयता की दर्यान एक खडप आसा. त्या खडपार स्वामी आमचे महाराज येवन बसताले पयलीं. म्हणजे जेन्ना हांगा गांवांत देवीची साथ सुद्दां आयिल्ली तेन्ना आमकां आजो सदांच सांगतालो. आज्यान आमचे स्वता पळयल्लो आसा, म्हणजे आमी तर पळोवंक ना पूण आज्यान आमचे पळयलो आनी आज्या आमकां सदांच सांगतालो की स्वामी आपणें पळयला आनी स्वामी हांगा खडपार येवन बसतालो म्हणून. सांगपाचें म्हणल्यार इतलोच हेतू की जेन्ना देवीची साथ आयिल्ली तेन्ना सुद्दां स्वामी हांगाच बसताले. आनी तशेंच ह्या जाग्यार आमचो जागो न्हय, आमी सदांच म्हणटा की जागा ही स्वामीची जागा, आमची जागा कांय ना. थंय एक मठ बांदून दिल्लो, कोणें गांवच्याच लोकांनी बांदून दिल्लो म्हणटा मठ, की स्वामी तूं हांगा बस म्हणून. पूण स्वामी केन्नाच त्या मठान बसनासले म्हणून सांगताले म्हाका. आजो सांगतालो, पणजो खंय ताजो सांगतालो पयलीं की स्वामीन केन्नाच त्या मठान बसूंक ना. तो परतून ते गुणां काडून खंय ते नळे बिळे फोडून उडयतालो, म्हणजे आपल्याक थंय नाका म्हणून. मागीर ताणें आनी एक गोश्ट म्हणजे जी कोणाकूच खबर ना, केन्नाच हांवें कांयसूच्या कोणा कडसून आयकूंक ना, की केन्नाच कोणें सांगूं ना की अशी गोश्ट घडल्या म्हणून. पूण ही सत्य आसा, ही हांव सांगता. आमच्या घरान एक मुर्ती आसा विठोबाची, विठ्ठल रखुमाईची. ती मुर्ती एक कामत म्हणून पणजेचो, ताका खंय स्वामीन दृश्टांत दिलो आनी ताका सांगलें खंय की ही मुर्ती तूं विठोबाची कर आनी व्हरून आपूण ज्या जाग्यार बसतालो पळय त्या कांयसुवा अमक्या जाग्यार व्हरून दवर म्हणून. तो दुसरे दिसा खंय तो गेलो, हांगा येवन ताणें पळयलें खंय ही जागा पळयली आनी जशीच ताका दृश्टांतान दिसलेली की खडप आनी हांगा सगळें ही जागा, तो ताणें वचून ती मुर्ती केली आनी हाडून आमच्या घरान हाडून दवरली.